नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. सरकाराची मुखेल अर्थीक समावेश येवजण प्रधानमंत्री जनधन येवजणेक आयज 10 वर्सां पुराय जाली. आतां मेरेन 53 कोटी परस चड लावार्थ्यांक हे येवजणे खाला लाव मेळ्ळा. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सगळ्या लावार्थ्यांक परबीं दिवन ही येवजण यशस्वी केल्ल्याचे उपकार मानले. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत प्रधानमंत्री मोदी हांणी म्हळां की अर्थीक समावेशनाक चालना दिवपा खातीर आनी कोट्यांनी लोकांक खास करून बायलां, तरणाटे आनी उपेक्षीत समुदायाक सशक्त करपा खातीर जनधन येवजण सगळ्यांत म्हत्वाची आसा. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण हांणी सांगलें की ही येवजण गरिबांक अर्थीक मुखेल प्रवाहांत एकठांय करता आनी उपेक्षीत समुदायांच्या विकासांत म्हत्वपूर्ण भुमिका निभयता. तिणें सांगलें की जनधन, मोबायल, आधार ह्या त्रिणीतीन कल्याणकारी येवजण्यांचे फायदे पात्र लावार्थ्यांक बेगीन, विनाशील आनी पारदर्शकपणान हस्तांतरीत केले आनी डिजिटल फारीकणीचो प्रसार केलो. गांवगिऱ्या वा नीम शारी वाठारांनी 67% खातीं आनी 55% खातीं बायलांनी उक्ती केल्यांत अशें तांणी सांगलें. वैजकी वेवसायिकांच्या सुरक्षे खातीर अल्पकालीन उपायांचेर चर्चा करपा खातीर राष्ट्रीय कार्यदळ म्हळ्यार नॅशनल टास्क फोर्सान आयज राज्याचे मुखेल सचीव आनी पुलीस महासंचालकां कडेन बसका घेतली. संघटनेचे गृह सचीव आनी भलायकी सचिवांनी व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगा वरवीं बसकेचें सह अध्यक्षपण केलें. वैजकी वेवसायिकांची सुरक्षीतताय, राखण आनी कामाची परिस्थिती हांचे विशीं शिफारशी करपा खातीर सर्वोच्च न्यायालयान टास्क फोर्स स्थापन केला. काल नवी दिल्लीत कार्यदळाची पयली बसका केंद्रीय मंत्रिमंडळ सचिवाच्या अध्यक्षपदा खाला जाली. हे बसकेंत वेगवेगळ्या विशयांचेर सविस्तर चर्चा जाली आनी कार्यदळाच्या वांगड्यांनी आपल्यो सुचोवण्यो मांडल्यो. वेगवेगळ्या भागधारकांनी थेट संपर्क साधलो आनी वैयक्तीक रितीन सुमार 300 ते 400 सुचोवण्यो मेळ्ळ्यात अशी म्हायती NTFA वांगड्यांनी दिली. केंद्रीय भलायकी मंत्रालयान आपल्या संकेतथळार NTFA सुचोवण्यो ह्या मथाळ्या खाला राष्ट्रीय पोर्टल तयार केला आनी देशभरांतल्या व्यक्ती कडल्यान आनी वेगवेगळ्या भागधारकां कडल्यान सुचोवण्यो मागयल्यात. मुखेल भागधारकां कडल्यान सुचोवण्यो आनी पोर्टलाचेर मेळिल्ल्यो सुचोवण्यो मंत्रालय NTFAच्या वांगड्यांक फुडल्या विचारा खातीर दिवपाक एकठांय करतले. सुरक्षा परिशद सुदारणा चर्चा फुडल्या अधिवेशना मेरेन फुडें धुकलपा खातीर संयुक्त राष्ट्रांच्या सार्वत्रिक सभेन मतदान केलां. भारताची उपस्थायी प्रतिनिधी योजना पटेल हांणी ह्या निर्णयाचेर टिका करून आंतरसरकारी वाटाघाटी प्रक्रिया प्रगती बगर चालू उरल्यार कायदेशीरपण गमावपाचो धोको आसा अशी शिटकावणी दिल्या. IGN प्रक्रिया 2009 वर्सा सुरू जाले उपरांत इटली, पाकिस्तान, कॅनडा ह्या सारक्या 12 देशांच्या गटाच्या विरोधाक लागून विधानसभेन औपचारीक वाटाघाटी परत फुडें धुकल्ल्या. G4 भारत, ब्राझील, जर्मनी आनी जपानाचे प्रतिनिधित्व करपी ब्राझीलाचे कायम प्रतिनिधी सर्जिओ डेनिस हांणी वाटाघाटी मुखार व्हरपाक अपेस आयल्यार IGN चौकट निश्प्रभावी जावंक शकता वा सुदारणा यत्नाक आडमेळी येवंक शकतात अशी शिटकावणी दिली. आसाम बांगलादेश शिमो पुरायपणान सील करपा खातीर केंद्र आनी राज्य सरकार गरजेची पावलां उबारतात अशें आसाम सरकारान ठामपणान स्पश्ट केलें. शिमेचेर कुंपण घाल्यार बेकायदेशीर स्थलांतराचेर आळाबंद बसतलो अशी म्हायती राज्य कृशी मंत्री अतुल बोरा हांणी आयज विधानसभेक दिली. फक्त 4.35 किलोमीटर शिमेचेर कुंपण घालप उरलां अशें तांणी सांगलें. बांगलादेशाच्या शिमेरक्षकांनी कुंपणाबाबत कांय मुद्दे मांडल्यात आनी ते सुटावे जाल्यात अशी म्हायती मंत्र्यांनी सभाघराक दिली. 234 नव्या शारांनी 730 खाजगी FM चॅनलांचे लिलाव करपाच्या प्रस्तावाक केंद्रीय मंत्रिमंडळान मान्यताय दिल्या. आवय भाशेंतल्यान थळाव्या सामुग्रीचो प्रसार करप आनी नव्या रोजगाराची संद निर्माण करप हो ह्या उपक्रमाचो हेत आसा. मंत्रिमंडळाच्या निर्णया वरवीं FM रेडिओ टियर 2 आनी टियर 3 शारांनी व्हरतले अशी म्हायती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी दिली. ह्या प्रकल्पान थळाव्या प्रतिभेचेर भर दितले अशें तांणी सांगलें. तशेंच शेतकी मुळावी बांदावळ निधीच्या केंद्रीय क्षेत्र येवजणेच्या प्रगतीशील विस्ताराकूय केंद्रीय मंत्रिमंडळान मान्यताय दिल्या. हाका लागून देशाची शेतकी मुळावी बांदावळ लक्षणीय वाडटली आनी बळकट जातली आनी शेतकार समाजाक आदार मेळटलो. शेतकारांक सर्वांगीण अर्थीक आदार दिवपा खातीर 2020 वर्सा 1 लाख कोटी रुपयांच्या निधी सयत शेतकी मुळावी बांदावळ निधी स्थापन केल्ली. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.